FM रेनबोच्या वितरावणीत आणि आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान आयकप्यानूत तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां मायमोगाचो येवकार. 12:05 हो वेळ आणि आयज बुधवार ही फोन इन अस्तुरी लायव्ह. आयज आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो आसात शिक्षिका मधुश्री पित्रे आणि आयचे विशय आमचे सण, आमच्यो परबो, शिक्षण आणि खूब कितें. तुमच्या सांगातान आसा सदां भशेनूच हांव चारुशिला. मधुश्री पित्रे आयज आमच्या स्टुडियोंत आयल्यात. तांची हांव वळख तुमकां करून दितांच, पूण सुरवातीकूच दिदी तुमकां हांव मायमोगाचो येवकार दितां. नमस्कार. बरें दिसलें तुका खूब तेंपान मेळून. पयलींची याद जाली म्हाका. हिंदी पाठ आमी दितालें, तूं तेन्ना स्टुडंट म्हणून येतालें आनी हांव टिचर म्हणून, आनी तूं दिदी म्हणटा तेन्ना खूब भरून येता म्हाका. दिदी, एक्चुली हांव सांगपाचेंच आशिल्लें म्हज्या आयकप्यांक की हांव तुमकां कित्याक दिदी म्हणटा, तरी सुद्दां तुमीच सुरवात केली, बरें दिसलें. दिदी, तुमची हांव वळख करून दितलेंच. हिंदी पाठ किंवा आकाशवाणीचेर अनेक कार्यावळी तुमी सादर केल्यात. बरोबर. आतां जेन्ना तुमी आमच्या स्टुडियोंत आयली तेन्ना पयलींची आकाशवाणी आनी आतांची आकाशवाणी आनी आमी सगळे, कितें दिसता तुमकां उलोवचेशें? एक म्हणजे स्ट्रक्चराच्या दृश्टीन पळयल्यार खूबच बदल जाला. आनीक पयलीं जे लोक आशिल्ले ते आतां म्हणजे चडशे रिटायर बी जाल्यात. एक दोन भुरगीं, म्हणजे भुरगीं म्हणटा हांव तांकां, कित्याक ती एक तर आसा ते म्हजे स्टुडंटूच आसा, उशा, आनी तुंय बी म्हजे स्टुडंटूच. म्हणटकीर त्या दृश्टीन पळयल्यार म्हाका तातूंत खुबसो, म्हणजे ती भुरगीं मेळ्ळ्यार म्हाका खूब आनंद जाला. आपल्याच घरा आयल्या भशेन म्हाका दिसता. आनीक तशे बदल खूब जाल्यात. नवीन नवीन मनशां आसात, नवीन नवीन भुरगीं आतां एनावन्सर म्हणूं किंवा इतर ह्याच्या कामा खातीर आयिल्लीं आसात. पूण एकंदरीत म्हाका खूब बरें, खोशी जाली हांगा येवन. दिदी, तुमची वळख हांव आमच्या आयकप्यांक करून दितां. शिक्षिका मधुश्री पित्रे. तशें पळोवपाक गेल्यार शिक्षणाच्या मळार मधुश्री पित्रे हें नांव तशें अनोळखी न्हय. बालभारती विद्यामंदीर रायबंद्रा हांगा तांणी आपली 40 वर्सांची सेवा दिल्या. हिंदी आनी संस्कृत विशय घेवन त्यो MA ची डिग्री तांणी हासील केल्या. हिंदी आनी संस्कृत हे तांचे जिव्हाळ्याचे विशय. आपलो असो एक मायमोगाचो स्वभाव आनी भुरग्यांक शिकोवपाची आपली अशी एक पद्दत, हाका लागून आपल्या विद्यार्थ्यां मदीं आनी पालकां मदीं मधुश्री पित्रे हांचें आपलें अशें एक नांव आनी सुवात आसा. पुस्तक निर्माण समितीच्यो त्यो वांगडी सदस्य आसात. संस्कृत आनी हिंदी ह्या विशयांचेर पुस्तक निर्माण समितीच्यो त्यो वांगडी. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचेर तांणी वेगवेगळे कार्यक्रम वेळावेळार सादर केल्यात. आनी खास सांगपाचें म्हळ्यार शास्त्रीय संगीत तांकां आवडटा. जुनं ते सोनं ह्याच उतरांचो आधार घेत तांकां पोन्नें संगीत आनी जें कितें पोन्नें आसा तांची तांकां खास आस आसा. पाककलेची आवड आनी तांच्या ह्या स्वभावाक लागून तांणी खूब मनशां जोडल्यात. दिदी, परतून एकदां तुमकां मायमोगाचो हांव येवकार दितां. देव बरें करूं. तुमकां अनेक प्रश्न आयल्यात, चड येवना. तातूंतली एक आमची लिसनर आसा, सुनयना कोरगांवकर म्हणून. त्यो म्हाका म्हणटात की आमी प्रश्न विचारच्या पेक्षा तूंच तांकां प्रश्न विचार आनी तांच्या कडल्यान मॅक्झिमम म्हायती काडून घे. सो आयचो विशयूय हांवें तसोच दवरला. आमचे सण, आमच्यो परबो, शिक्षण. सगळ्यांत पयलीं न्ही तुमचें स्वागत करतलेंच हांव तुमच्याच आवडीचें पद घालून. पूण आज मकर संक्रांत. हय, बरोबर. ह्या सणा विशीं आमकां तुमी सांगात. तशें पळोवंक गेल्यार संक्रांत म्हणल्यार एका, म्हणजे दुसरी कडेन वचप, संक्रमण करप. एका राशींतल्यान दुसऱ्या राशींत वचप, प्रवेश करप म्हणल्यार संक्रमण. तशें प्रत्येक म्हयन्याक एक संक्रांत येता. 12 राशी आसल्या कारणान 12 म्हयन्यांक 12 संक्रांती येतात. पूण आयची जी संक्रांत आसा, मकर संक्रांत, ही चड, म्हणजे आमी ती पाळटा किंवा तिका चड म्हत्व आसा. तशेंच आषाढ म्हयन्यांत जी संक्रांत येता तिका कर्क संक्रांत म्हणटात. त्या वेळार सुर्याचो कर्क राशींत प्रवेश जाता म्हणून ती कर्क संक्रांत. आनी आतां आज जी संक्रांत आसा ती मकर राशींत प्रवेश करता म्हणून मकर संक्रांत. दिदी, आयच्या दिसाच्यान उत्तरायण सुरू जाता न्हय? हय. म्हणजे हो तशें पळोवपाक गेल्यार मकर संक्रांत हो सूर्य देवतेचो सण आनी तो मकर राशींत प्रवेश करता. उत्तरायण सुरू जाता आनी एका नवीन ऋतूची सुरवात जाता.
आता दिदी, तुम्ही मकर संक्रांतीची शास्त्रीय माहिती दिल्या. हय आता मकर संक्रांत म्हणजे तिळगुळ घ्या, हय. गोड गोड बोला. बरोबर. आज तो सण त्याच आशयान आमी मनयतात काय, हो एक विचार करपासारको प्रश्न. बरोबर दिदी? हय बरोबर. तुमकां कितें उलोवचें अशें दिसता? कितें आसा, जशे जशे काळ वता तशे तशे प्रत्येक गोश्टीन बदल जाताच. तशें ह्या सणाचें सुद्दां स्वरूप आतां खुबशें बदललां, ना अशें न्हय. पूण बरेचश्यो गोश्टी ज्यो आसात त्यो पयलीं ज्यो चलताल्यो तश्यो आतांय चलतात, ना अशें म्हणना हांव. आनीक संक्रांत म्हणल्या उपरांत कितें, बायलांचो जिवाळ्याचो विशय म्हणजे कितें, मुख्य म्हणजे कितें, नटून थटून खंय वचपाक बायलांक आवडटा. आनी पयलीं कितें जातालें, बायलांक कशें चड भायर वचपाक मेळनाशिल्लें, घरानूच उरता. घरानूच उरतालीं. त्या निमतान हळद कुकूम करप आनी 4 बायलांगेर आपुणूय वचप आनी 4 बायलांक आपुणूय आपोवप. त्या निमतान तांची कितें सुखदुखाच्यो गोश्टी जाताल्यो, कितें कितें तांचे विशय चलताले. आनी अशा रितीन हे सामाजीकूय हे सण सामाजीक पद्दतीन सुद्दां मनयताले लोक. आतां कितें आतां लोकांक तसो वेळ नासता, सगळीं कामांक वचपी म्हणटकूच ते कितें करतात, ठरावीक आपली सुटी पळोवन आपल्या जशें जाता तशें तशें ते करतात. पूण तांणी ते सण सोडूंक ना. त्या सणाचें स्वरूप जरी बदललें तरी ताचें म्हत्व तितलेंच आसा. सो आयची काम करपी आमची हय. अस्तुरी, हय. आमची भयण, हय. ती आपल्याक शक्य आसा तशें मनयता. हय. उमेद तीच आसा. आसा. तुमी बी हें करतात. हय. दिदी, पूण म्हाकाही कशें विचारचें अशें दिसता न्ही, हय. की पयलीं कशें जातालें, बायलां घरा उरतालीं हय. आनी त्या निमतान ती भायर हय. सरतालीं. आजूय ताचें स्वरूप बदललां. हय. पूण आतां पयलीं एक थाटमाट आसनाशिल्लो. हय. आतां तो थाटमाट आसा काय, आमी वादाच्या हातून पडूं नाकात. नाका. पूण तुमकां कितें उलोवचें अशें दिसता? ते हांवें ते आतांच म्हणलें न्ही, हय. खूब स्वरूप बदललां. हय. कितें आतां कॉम्पिटिशनाच्या दृश्टीनूय अशी हे जे सण मनयतात तातूंत थोडीशी स्पर्धा अशी म्हाका दिसता. ती आसूंक जायना अशें म्हजें मत. प्रत्येक जण आपल्या शक्तीनुसार, आपल्या कुवतीनुसार ते सण मनयतात. तातूंत तितलोच श्रद्धा आसता, तितलोच भावार्थ आसता, तितलीच तांकां म्हणजे लोकांनी आपल्यागेर येवपाचें, ही सगळी उमेद, सगळें तशेंच आसता. पूण कित्येक वेळा अशें दिसता की दुसऱ्यान केलें की आपुणूय करचें अशें मनाक येवप हें चुकीचें न्हय, पूण तें शक्य जायना. आनीक मागीर कितें जाता, तो ठराविकूच पद्दतीन असो सण असो उरना. मागीर तातूंत वेगवेगळ्या पद्दतीन तो करतात. पूण तुमी म्हळें तशें उमेद तीच आसा, हय. श्रद्धा तीच आसा. तिळगूळ घ्या, गोड गोड बोला हय. अशें म्हणून तेन्ना आमकां एक फोन आयलो अरविंद सायनेकर हांचो. अरविंद सायनेकर तशें पळोवपाक गेल्यार एक शिक्षक आनी फोटोग्राफीची तांकां आवड, आनी ते आमचे आकाशवाणीचे कलाकार. दिदी, तुमी आयकलां आसतलेंच, अरविंद सायनेकरान आमकां फोन केल्लो. आनी अरविंद सायनेकर म्हणटात की आमी घरा बसून हो कार्यक्रम आयकता. आनी जशे मधुश्री पित्रे तुमची दिदी, तशी आपली ती पुष्पाताई, नातें जोडपाक आमच्या दिदीक कसलेंच बंधन लागना हाजो एक दिश्टावो जालो. आयकपेनो, तुमी जर थोडोसो रेडिओ उसरा लायला आसत जाल्यार परतून एकदां तुमकां सांगता, शिक्षिका मधुश्री पित्रे ह्यो आमच्या आकाशवाणीच्यो कलाकार, आनी म्हज्या भुरगेपणांत त्यो हांगा सादर करताल्यो हिंदी पाठ. आनी हिंदी पाठ शिकयतना टिचरीक दिदी म्हणपाची प्रथा आशिल्ली, आनी तेंच नातें आज आमी फुडें व्हेलां. आमच्यो आनीक एक निवेदिका उशा ह्योय तांच्यो विद्यार्थिनी. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार दिदी, म्हाका दिसता की रेडिओ आयकतले कितलेशेच भुरगे आनी भुरगीं तुमची विद्यार्थी आसतली. सो फुडें वचुया. ह्या उपरांतचो म्हजो प्रश्न, आमी हळदी कुकूम आनी ताचे बदलते स्वरूप ह्या विशयाचेर उलयतालीं. तशें पळोवपाक गेल्यार आमचे सण, आमच्यो परबो आमच्या संस्कृतायेचो हारसो आमकां सगळे तातूंतल्यान प्रतिबिंबीत जाता. तुमी कितें सांगशात? बरोबर. आतां हे संक्रांत, आज संक्रांत आसा म्हण ताच्या विशीं हांव चड सांगता की संक्रांत म्हणटा हो बायलांचो सण तर आसाच. वेगवेगळ्या राज्यांनी ताका वेगवेगळीं नांवां आसात. तामिळनाडूक ताका पोंगल म्हणटा, गुजरातीन पतंगाचो हें आसता, उत्सव आसता, आनीक हांगा महाराष्ट्र, गोंय हांगा ताका संक्रांत म्हणटात. आनीक ह्या दृश्टीन बायलांक ह्या सणाचें खूब महत्व दिसता. ते उमेद येता तांकां. हळद कुकूम ह्यो तर हांवें तुका आतां सांगलेंच, त्या प्रमाण हळद कुकमाक नटून थटून वचपाचें,
लोकांक आपल्यागेर आपोवपाचें. त्या निमतान कितें एकामेकाक कितें दिवप, वाण दिवप हें आसता, तिळगूळ दिवपाचें, तिळगूळ घ्या गोड गोड बोला, म्हणजे हो एक संदेशूच आसता की जें कितें मनान आपल्या कटू आसत, कितें मनीस म्हणटा तेन्ना स्वभावा प्रमाण वायट बरे अनुभव आसतातूच, पण ते सगळे अनुभव फाटीं दवरून आपूण ताका नव्या हाणें ताची नवी सुरवात करप, सगळें फाटलें विसरून बरें नातें दुसऱ्या कडेन निर्माण करप, हो ताचो एक मुख्य हेतू आसा. आनी तीळ आनी गूळ हेच ह्या सणाक दिवपाचें कारण म्हणजे अशें, तेंय बी सांगता हांव आतां, की तीळ म्हणजे स्निग्ध पदार्थ, तातूंतल्यान तेल मेळटा. आनी हो जो सण आसा हो थंडेच्या दिसांनी येता, आनी थंडेच्या दिसांनी आपल्या शरिराक आपल्या उश्णतेची गरज आसता, आनी तीळ आमकां उश्णता दिता. आनी गोड हें जें आसता, गूळ आसता, तो गोडवा निर्माण करता. म्हण तीळ आनी गूळ हे दोनीचें कॉम्बिनेशन करून आमी तिळगूळ लोकांक दिता. पूण आतां कितें जाता, खुबश्या वेळार अशें मनाक एक एक गोश्ट खटकता, सांगता म्हणजे अशें कोणाक दुखोवपाचो म्हजो हेतू ना, पूण कितें जाता, बायलां संक्रांतीचे हळदी कुकूम करतात, पूण कांय बायलो ज्यो आसता, म्हणजे उदाहरणार्थ आतां म्हणजे जांचे घोव ना, तांचे कित्येक वेळा अशें जाता की ती तरुणपणांत सुद्दां अशे तांचेर प्रसंग येतात आनी तांकां ह्या असल्या कार्यक्रमांतल्यान तांकां पयस दवरलें वता. तशें करचें न्हय अशें म्हाका दिसता. तांकां सगळ्यांक तांणी तातूंत सामावून घेवचें, तांकां आपोवपाचें, आनी त्याच मानान जशी सवाष्ण बायलांक जशें हळद कुकूम करतात तशें तिकाय बी करचें अशें म्हाका दिसता. दिदी, तुम्ही लाख मोलाचो संदेश आमच्या ह्या कार्यक्रमांतल्यान दिला. म्हाका दिसता की एका सुद्दां अस्तुरेन अशी प्रथा आपणायली जाल्यार तुमच्या ह्या सांगण्याचो वालोर उरतलो. बरोबर. मान म्हळें, जंय मान मेळटा थंयच माया मेळटा. माया आनी मान हे समानार्थी शब्द अशें म्हणूं येता. दिदी, तुमी इतले बरो संदेश दिला, हांव तुमचे खूब उपकारी आसा. तिळगूळ तुमी उलयली तर म्हाका याद जाता, शिंयाच्या दिसांनी ते तिळगूळ तयार करपाची एक तरा आशिल्ली. ताका ते अशे कांटे येवप आमच्या भुरगेपणांत, आनी म्हाका दिसता खुबश्या घरांनी ही प्रथा चालू आसा. फातोडेर ते करतात, ते तीळ आनी ताचेर ते साखरेचे पूत चळयतात, आनी ते वेगवेगळे अशे म्हणजे ताका पूण कश्ट आसात. म्हणजे हे जे आतां बाजारांत मेळटात ते तिळगूळ न्हय, हे तिळगूळ वेगळे. ते तो मुद्दाम कांटो काडून ते तिळगूळ तयार करपाची पयली पद्दत आशिल्ली, बायलां ते करताल्यो. आतां ते बायलांक तितलो वेळूय नासता आनी ते कळयना, पूण तरी सुद्दां हे जे आमी आतां तीळ आनी गूळ ते लाडू करता किंवा ताजे कापां करून घेवता, तो सुद्दां तितलेच म्हत्वाचे आसात, आनी तेच तिळगूळ खरे खावपाचे. दिदी, म्हाका दिसता की जाणटी बायलां त्या तेंपार ते कांटो करून करतालीं, तांकांय उमेद जाली आसतली. किंवा समजा आमची जर एक तरुण भुरगीं कोणूय आयकता जाल्यार ती तांच्या घरा वचून विचारूंक शकता. सो आमचे सण आमकां आमच्या संस्कृतायेची वळख करून दिता. ह्या उतरांची आमकां पोच आमच्या कार्यक्रमांतल्यान मेळटलीच. दिदी, आकाशवाणीचेर तुमी अनेक कार्यक्रम करताले, तुमच्या सांगातांनी हिंदी पाठ करपाचो म्हाका हें मेळ्ळा. दिदी, तुमी लिखाण करतात, कशे विशय असतात तुमच्या लिखाणा विशीं? कशें म्हणजे कितें आतां समाजान एखादी कितें घटना घडली समजा, ते कितके वेळा कितें जाता ते मनाक सारकें लागता ती गोश्ट, मागीर तातूंतल्यान कितें आपल्याक जें सुचता तें हांव बरयतां. म्हाका तशें प्रसिद्ध बी करपाची तशी ही ना, हांव तशें प्रसिद्ध बी करिना, पूण म्हाज्या मनांत विचार हांव म्हज्या मिस्टरा कडेन कितले फावट आमची अशी चर्चा करता किंवा उलयतां, कितके फावट हांव बरोवनूय काडटां, पूण तशें प्रसिद्ध बी हांवें तशें करूं ना. पूण ज्या ज्या पद्दतीन जशी परिस्थिती आसत, जशें वातावरणांत त्या कितें प्रॉब्लेम्स म्हणा कितें आसत त्या प्रमाण हांव बरयतां अशें. दिदी, आमची एक इच्छा आसा, म्हणजे म्हाका दिसता की तुमच्या सगळ्या विद्यार्थ्यांचे हांव प्रतिनिधित्व करता अशें म्हणटा. तुमी एक सुंदर असो संदेश दिलो, सो ताच्या वयल्यान कळटा की तुमचें लिखाण कितलें पेजादीक आसतलें. सो तुमी हें लिखाण बरोवचें जाच्या पासून खूब बायलां प्रेरणा घेतली, उर्जा घेतली आनी एक नवीन समाज तयार जातलो. दिदी, तुमच्या ह्या उतरां खातीर खूब खूब धन्यवाद. तुमच्या आवडीचें गीत फुडें वचुया. आनी म्हाका दिसता न्ही, संस्कृत विशयाचेर म्हजे एक आयकुपी आसा डेलीचे, माया प्रभुदेसाय म्हणून, तांणी न्ही म्हणजे तो विशय घेवन हांव तुमकां सांगता. आतां रेडिओ सेट जाय अशीच गरज ना,
आमच्याकडे एंड्रॉयड फोनार प्ले स्टोरान वचून न्यूज ऑन एअर हे ॲप डावनलोड करून आमचे रेडिओ स्टेशन म्हणजे आकाशवाणी म्हादय आणि FM रेनबो त्या ॲपाचेर आयकुपाक मेळटा. सो हे ॲप न्ही तें आयकता. मागीर म्हजे आनी एक फळदेसाय म्हणून प्रमिला फळदेसाय बाळे कुंकळेच्यान तेवूय बी अशेंच म्हजे कार्यक्रम आयकता. न्यूज ऑन एअर ह्या ॲपा वेल्यान तांच्यांनी आयकूं येता. सो ह्या माया प्रभुदेसायाचो एक प्रश्न आसा. त्यो स्वता संस्कृत टिचर आनी तुमच्या विशीं तांकां खूब आदर उक्तावन तांणी त्यो विचारतात. तांणी फोन केला की संस्कृत ह्या विशयाचेर हो विशय घेवन आमच्या गोंयांत ताजो प्रचार आनी प्रसार कसो जाता ही म्हायती तुमी दिवची अशें ते म्हणटात. कितें आसा, पयलीं संस्कृत म्हणजे थोड्याच कडेन आसता विशय शाळेंत शिकोवपाक तशे शिक्षक बी नाशिल्ले. ताका लागून इच्छा आसून सुद्दां भुरग्यांक शिकूंक मेळनाशिल्लें. पूण आतां कितें जाला, संस्कृतचो प्रचार आनी प्रसार चालू आसा. संस्कृत भारती ही जी संस्था आसा त्यांच्या कडल्यान खुबशे प्रयत्न चालू आसात. ते संभाशण शिबिरां घेतात, वेगवेगळ्या म्हणजे निवासी शिबिरां आसतात तांची 8 दीस 15 दीस उलोवपाक शिकयतात, सोप्या भाशेंत संस्कृत शिकयतात. शिवाय तांकां संस्कृत ऑनलायन बी तशे क्लासीस आतां चालूच असतात. म्हणजे तांकां तशे शिकणाऱ्या मनशाक संस्कृत शिकपाक तशें कठीण ना. दुसरी गोश्ट कितें, संस्कृतचें एक वैशिश्ट्य म्हणजे अशें ही इतकी आमी ताका जरी जुनी भाशा म्हणली तरी ती सगळ्या भाशांची जननी. प्रत्येक भाशेंत संस्कृतांतले शब्द आसात. दुसरी गोश्ट तातूंत इतकी अमर्याद शब्दसंपत्ती आसा. दुसरे एका शब्दाचे अनेक अर्थ आसात, अनेक अर्थाचो एक शब्द आसा अशी आणि लवचीक भाशा आसा ती. म्हणजे कशें तुका म्हणजे ती कशी वळयल्यार सुद्दां ताजो अर्थ बदलना अशें. व्याकरण इतके सुंदर व्याकरण खंयच्याच जगातल्या भाशेंत इतकें अगदी परफेक्ट व्याकरण ना अशी ही संस्कृत भाशा. एक म्हणजे सांगता फुडें की एक म्हणजे उच्चार मनशाचे संस्कृत भाशेंतल्यान सुंदर जातात, म्हणजे सुदारतात. दुसरी गोष्ट म्हणजे शब्दसंपदा वाढता. समजा एखादें भाशण करणारो कोणी आसत, ताणें जर एखादें सुभाषीत भाशणाच्या सुरवातीक घातलें वापरलें जाल्यार ताच्या त्या भाशणाची उंची इतली वाडटा, म्हणजे वजन वाडटा. म्हणजे अशा दृश्टीन संस्कृत ही खूब बरी भाशा आणि त्याचो प्रचार चल्ला, भरपूर चल्ला. आतां स्कुलांनी भुरगीं शिकतात, शिक्षक तांकां बरें मन लावन शिकयतात, क्लासीस घेतात अशें. दिदी तो स्कोरिंगूय सब्जेक्ट अशें म्हणटात. हय, स्कोरिंग सब्जेक्ट आसाच. कित्याक जाण जशें गणिताच्या फाटोफाट संस्कृतान तुका मार्क मेळटात. आनी दिदी आतां तुमी म्हळें की संस्कृत भारती हो प्रचार करतात, तांची शिबिर खंय शिकयतात, म्हणजे तांचे क्लासीस बी खंय? वेगवेगळ्या ठिकाणी आसा, दिवचले आसता तांची. म्हाका दिसता तांचे वेगवेगळी म्हायती आमकां खंय मेळटली? प्रसाद उमरये म्हणून सर आसात, हेडगेवारान शिकयतात ते ताचे इन्चार्ज. ते एक आनी चिन्मय आमशेकर म्हणून आसात. मागीर परवरी म्हणजे प्रत्येक शाळेन जे शिक्षक उपलब्ध कडेन मेळूंक शकता. आतां दिदी म्हाका आतां माया प्रभुदेसाय ह्या शिक्षिकेन हो प्रश्न विचारलो, तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. तांकां लागून ही म्हायती म्हज्या सगळ्या आयकप्यांक मेळ्ळी. आतां म्हाका अशें विचारान दिसता, समजा आतां हांवूच आसा किंवा म्हजी एक भयण आसा, म्हज्यो आयकुपी भयणी आसा, तांकां आतां म्हणजे अशें म्हणटात की शिक्षणाक बंधन ना, तरी पूण एक अशें टेन्शन कशें न्ही नव्या गोश्टीचें. सो आतां म्हाका बरोवपाक नाका, म्हाका फक्त ती उलोवपाक जाय, जाल्यार कितें दिदी? तेच सांगलें. आतां ती संस्कृत भारतीची जी शिबिरां आसतात, संभाशण शिबीर, म्हणजे तातूंत तुका उलोवपाकूच फक्त संस्कृतच उलोवपाचें, ल्हान ल्हान वाक्य करून अशें ल्हान ल्हान 2-3 शब्दांचें एक वाक्य, म्हणजे अगदी सोंप्या भाशेन. म्हणजे तुमकां जितकें व्यावहारीक जितकें संस्कृत जाय तितलें त्या 8 दिसां भितर तुमकां उलोवपाक ते शिकयतात अशें. सो म्हणजे बरोवंक म्हणजे आतां बरयलें जाल्यार ताका व्याकरण लागता, स्व दीर्घ लागता, सो उलोवपाकूच कळटा. दिदी म्हाका आकाशवाणीचेर येवन खूब बरें दिसलें. अशें तुमी संस्कृतान आमकां सांगा, मागीर हांव तुमकां फुडलें पद घालता. अहम अतीव सन्तुष्टा अभवन् संस्कृतभाषायाः विचारः अत्र चर्चामध्ये अस्ति इति श्रुत्वा अहं बहु तोषिता अभवत्. सो दिदी ताजें ट्रान्सलेशन हांव म्हज्या ज्ञाना प्रमाण करत जाल्यार ह्या आयच्या इंटरव्यूच्या कार्यक्रमान संस्कृत विशय आयलो म्हणून तुमकां खूब बरें दिसलें अशें तुमी म्हळें. धन्यवाद दिदी, देव बरें करूं. आनी दिदी, आयची लायव्ह फोन इन अस्तुरी ही कार्यावळ आतां फुडें व्हरतना हांव तुमकां विचारपाक सोदतां की दिदी, आयचे
शिक्षण हय आणि शिक्षण हो तुमचो जिणेचोच एक हय. भाग. जरी तुम्ही आयज निवृत्त जाल्यात हय. तरी शिक्षणाच्या मळावेलें तुमचें काम चालूच आसा. हय सो पयलींचे विद्यार्थी आनी आतांचे विद्यार्थी हय तुमी कितें सांगशात? कितें आसा पयलीं दिदी तुमी उलोवच्या पयलीं हांव म्हणटा की हय. काळानुसार सगळ्यो गजाली बदलतात, हय पूण तरी सुद्दां एक ताजो पायो सेम आसता आसता, न्ही. हय. त्या संदर्भात तुमी आयच्या भुरग्यांक आनी पयलींचे विद्यार्थी कितें सांगशात? पयलींचे जे आतां पयलीं कितें आशिल्लें, शिक्षक जें शिकयता तेंच भुरगे म्हणजे आयकताले. तांकां म्हणजे एक पुस्तक आसतालें आनी शिक्षक आसताले. आतां तांकां कितें जालां, खुबशीं दारां उक्तीं जाल्यात. मोबायलाचेर तांकां गुगल हे ते सगळें तांकां माहिती मेळटा. पूण जे संस्कार म्हणून जे आसतात पळय ते शिक्षक भुरग्यांचेर करतात ते तशेंच तांच्या आयुश्यभर तांकां पुरतात. पयलीं भुरग्यांचें कितें आसलें, शिक्षकाक मान दिवप, शिक्षक सांगता तें आयकप अशें आसतालें. एक वेळ शिक्षक भुरग्यांक शिक्षा करताले तेन्ना सुद्दां आवय बापूय सुद्दां सांगताले येवन शाळेंत की टिचर आमच्या भुरग्याक मारल्या म्हणून आमी कांय हें करची ना, तुमी तांकां बरें जाय तशी शिस्त लायात, आमी कांयच म्हणपाचें ना. पूण आतां काळ बदलला. आतां तशें भुरगे शिक्षकूय तशे फ्री ना. मनान आसता भुरग्यान एखादी वायट गोश्ट केली तर तांकां ते सांगतात, समजयतात. पूण तशें समजा कितें हात लायल्यार सुद्दां आतां शिक्षकूय भियेतात की आपल्याचेर कितें येत काय, कितें प्रसंग आपल्याक कोण कशा रितीन ताचें हें करीत अशें दिसता, परिणाम जाता. आनी ताका लागून कितें जालां, भुरग्यांक आतां भंय उरूना. भुरगीं आतां शिक्षकाक तशी म्हणजे पयलीं जो मान, म्हणजे हांव तुका म्हज्या अनुभवा वयल्यान सांगतात, म्हजे आतां जे विद्यार्थी आसात ते आतां बापूय जावन आजे सुद्दां जाले, इतली म्हणजे हांवें 40 वर्सां शिकयलें, पूण ते आजुनूय म्हाका जर खंय मेळ्ळे, इवन मार्केटान सुद्दां मेळ्ळे, वाकून नमस्कार करतात. म्हणजे इतलें तेन्ना म्हणजे ते संस्कार आमी जे तांचेर केले ते आजून सुद्दां तांचेर आसात. पूण आतांच्या भुरग्यांक तशें सगळींच म्हणना हांव, प्रत्येक गोश्टीक अपवाद हे आसतातच, पूण तरी सुद्दां तितलें आतां हें उरूना अशें म्हाका दिसता. शिक्षका बद्दल आपुलकी म्हणा किंवा तो रिस्पेक्ट जो आसा पळय, किंवा तांकां ते म्हणजे आसा पूण ते व्यक्त करिनात, जायना अशें आसूंक शकता. ताचे वेगवेगळी ताका कारणां आसतात. ताका समाज कारणीभूत आसा, घरांतलें वातावरण आसता, कित्याक आमी घरांत भुरग्यांचेर संस्कार करतात तेच फुडें भुरग्यांचेर ते जातात न्ही, अशें बी आसूंक शकता. म्हणजे आमी भुरग्यांकूच पूर्णपणे दोश असो दिवंक शकना. टीव्हीचेर जें कितें पळयतात आतां सगळें तांकां एक वेळ भुरगीं टीव्ही अशें माध्यम आसा, जितले बरे आसात ताचे फायदे आसात तितले गैरफायदे आसात, दुश्परिणाम आसात, आनी भुरगीं तें वायट तें पयलीं उखलतात, अशें आसता. दिदी आमी विद्यार्थ्यां विशीं उलयले. हय. आतां नवीन शिक्षण पद्दती हय. एक सामको चर्चेचो विशय, हय. आनी ताका लागून दिदी अशें म्हणटात न्ही की अर्दें ज्ञान खूब डेंजरस आसता. सो आनी आवय बापायक कितें जाय, अर्दी आतां बदलाक सामोरे वचप ही काळाची गरज. पूण अशें दिसता न्ही की जावं जातालें तशेंच बरें आशिल्लें, अशा पालकांक तुमी कितें सांगूंक सोदतात? कितें म्हणटा तूं, जाता म्हणजे पयलीं जें आशिल्लें तें बरें अशें म्हणटा म्हणून? अशें थोडी म्हणटा. आतां दोन तरेचे, एक तांकां बदल जाय, दुसरें म्हणटले कित्याक आनी हो बदल इतल्या वर्सां चल्ला न्ही, तें चलून. सो अशा पालकांक तुमी कितें सांगूंक सोदतात? ना, कितें आसा, काळा प्रमाण मनशान बदलूंकूच जाय. आतां सगळे नवीन नवीन विशय तांकां शिकोवपाचे आसात, नवीन नवीन तांकां क्षेत्रांत उगडीं आसात. पयलीं कितें आसतालें, भुरग्यांनी शिकपाचें म्हणजे हायर एज्युकेशन म्हणजे कितें, एक दोतोर जावपाचो, इंजिनियर जावपाचो, एडवोकेट जावपाचो. पूण आतां तांकां खंयच्याय क्षेत्रांत ती आपलें नांव कमोवंक शकतात. आपलें उगडें म्हणजे इतकें, आनी आपल्या आवडी प्रमाण तें क्षेत्र निवडूंक शकतात. हो एक आतांच्या हातूंत म्हणजे खूब भुरग्यांक फायदे आसात. ते आपल्याक जाय तें करूंक शकतात. त्या प्रमाण तांकां सुरवाती पासून त्या दृश्टीन तांची तयारी करून घेतली वतात. तांचे मानसीक किंवा तांचो ज्या गोश्टी कडेन कल आसा, समजा एखाद्याक चित्रकला आवडटा, तो एक वेळ अभ्यासान मातसो कमी आसत, पूण जर चित्रकलेन जर तो बरो आसत तर तातूंत तो आपलें करियर घडोवंक शकता. त्या दृश्टीन आतांची जी पॉलिसी आसा ती खूब बरी आसा. हय, भुरग्यांच्या कला गुणांक, तांच्या आपल्या आवडी निवडीक तांकां खूब वाव मेळटा आतां. सो पालकांनी तशें टेन्शन ना, गरज ना, टेन्शन घेवपाची गरज ना. सो तुमी आनीक एक बरो संदेश दिला. दिदी, तुमची वळख करून दितना पाककलेचो विशय आयलो. तुमी पाककला तुमकां आवडटा, ताज्या विशीं सांगात. कितें आसा, आतां नवीन नवीन पदार्थ करतात.
नवी आतां मोबायलाचेर तर रेसिपीज मेळटात, पुस्तकां आसात, पूण म्हजें कितें आसा जाणां, म्हाका पारंपारीक गोश्टी खूब आवडटात. पयलीं जे म्हाका कितें म्हजी आवय करताली, म्हजी माय करताली, त्यो ज्यो गोश्टी आसात त्यो हांवें आजून जपून दवरल्यात आनी त्या गोश्टी हांव करतां, नवीनूय करता ना अशें न्हय, पूण म्हाजो चडसो हें कल जो आसा तो जुन्या पारंपारीक गोश्टी कडेन चड आसा. आनी त्यो पौश्टीक कश्यो जातीत. आतां जें कितें आसा, भुरगीं भायल्या खाणा कडेन भुरग्यांचो कल खूब आसता. रेडीमेड मेळटा तांकां सगळें, स्विगी म्हणा, हय, ब्लिंकीट, म्हणजे ते फोन केलो की घरा कडेन मेळटा. कितें आसता, खूब फावटी आवय बापायक टायम नासता, करूंक भुरग्यांक दिवपाक मेळना, इच्छा आसता पूण मेळना. अशा वेळार ह्यो गोश्टी तांकां फायद्याच्यो पडटात. पूण कित्येक वेळार कितें जाता, तितली स्वच्छता आसना, त्यो गोश्टी ज्यो वापरतात त्यो तितल्यो प्युअर आसनात, ताका लागून त्यो शरिराक मागीर त्यो खूब त्रासाच्यो जातात. म्हण शक्यतो कितें करता, घराच्यो केल्ल्यो वस्तू आसतात त्यो भुरग्यांनी खावच्यो, पालकांनी वेळांत वेळ काडून त्यो तांकां करून दिवच्यो अशें म्हाका दिसता. सो त्या दृश्टीन तुम्ही स्वता घरा सगळें करता. हय, करता. दिदी, आम्ही उलयता आता 12 वरां जावन 45 मिनटां जाली. एक 15 मिनटां आमच्या हातात आसा. फुडें अनेक प्रश्न म्हाका आयिल्ले. दिदी, गुलाम अली हांची ही गजल आयकतना म्हाका एक फोन आयलो. तांची उतरां हांवें बरोवन घेतल्यात. माया प्रभुदेसाय शिक्षिकेन, म्हजे उच्चार बरोबर जाताले हांव नकळो, त्यो म्हणटात, धन्यवादः महोदया भवतः बहुमूल्य विचाराणां कृते. वयम् आकाशवाणी पणजी मार्गेण श्रोतुम शक्नुमः. धन्यवादः माया भगिनी, अहमपि धन्यवादान् वितरामि. अहम अपि म्हणजे हांव सुद्दां थोडी म्हाका येता संभाशणात्मक. दिदी, आनी कितें म्हणा ह्या माया प्रभुदेसाय हांणी कितें म्हणा? ताणें सांगलां की आपूण ह्या आकाशवाणी पणजेच्या हाजे वयल्यान आपूण तो कार्यक्रम तुजो आयकूंक शकलें आनीक म्हणून धन्यवाद अशें दिल्या ताणें म्हाका. सो माया प्रभुदेसाय, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. दिदी, खूब बरें दिसता न्ही अशें. दिदी, म्हाका एक तुमकां विचारपाचें आसा. तुमी एक अस्तुरी, शिक्षिका, विचारवंत, तुमचें समाजकार्य चालू आसा. अश्यो विभिन्न भुमिका तुमी साकारल्यात. तुमच्या आवडीची भुमिका खंयची? आवडीची भुमिका म्हणजे म्हाका शिक्षक जावप कायम आवडटा. म्हणजे घरान सुद्दां कित्येक वेळा हांव कितें सांगपाक लागलें की म्हाका म्हणटात, तूं आतां टिचर ना आमची, अशें सुद्दां म्हाका मजेंत कोणूय म्हणटात गो घरांत, ना अशें न्ही. म्हणजे शिक्षिका अशें म्हण हांव जें हें केलें 40 वर्सां, तातूंत म्हाका खूब आनंद मेळ्ळो. भुरगीं म्हाका इतलीं मेळ्ळीं, म्हणजे हांवें खूब भुरग्यांक शिकयलां, पूण त्या भुरग्यांक शिकोवन म्हाका खरें आंतरीक समाधान म्हणटा पळय तें म्हाका मेळ्ळें. म्हणजे ते शिक्षिका म्हणून म्हाका ही भुमिका हांवें म्हाज्या कुवती प्रमाण आनी हातूंत आमकां घडोवपाक मुद्दाम उल्लेख करता हांव की शेटये सर, गुरुनाथ शेटये, जाणी हें बालभारती विद्यामंदीर उबें केलें स्वताचे घाम गाळून म्हण सांग सगळे दृश्टीन. तर तो आमचो आदर्श. ताणें आमकां जशें घडयलें तशें आमी घडलीं. आनी ताणें आमकां सुरवातीक सांगलें की भुरगीं हे तुमची घरांत तुमचीं भुरगीं अशें समजून तांचे कडेन तुमी वागोवंक जाय, तशें शिकोवंक जाय. आनी तेंच आमी कायम लक्षांत दवरलें की शाळेंतलीं जीं भुरगीं आसात तीं आमचीच भुरगीं अशें आमी धरून तांचे कडेन वागलीं. आनी ताजो आमकां खूब म्हणजे आमकां समाधान मेळ्ळें अशें. दिदी, एक्चुली न्ही तुमकां सांगपाचें म्हणजे हांव जेन्ना वेगवेगळ्या लोकांच्यो मान्यवरांच्यो मुलाखती घेता तेन्ना म्हजो पयलो प्रश्न आसता की तुमी ह्या क्षेत्रांत कशी आयली, तुमचे आदर्श कोण. पूण म्हाका दिसता न्ही दिदी, खूब तेंपान हांवें तुमकां पळयली. म्हणजे जेन्ना हांव कार्यक्रमाची आंखणी करतालें तेन्ना हांवें ठरयलें की 14 जानेवारी हो हांव मधुश्री पित्रे ह्या शिक्षिकेक दितलें, अर्थात आमच्यो दिदी. आनी म्हाका दिसता की तेन्ना पासून हांव इतलें इमोशनल आशिल्लें की म्हजे सदचे ठरावीक प्रश्न हांव विसरून गेल्लें. पूण कशें आसता न्ही दिदी, तुमी म्हज्या मनांतले प्रश्न म्हणजे ओळखून अशें म्हणूं येता, तुमी ते प्रत्यक्षान हाडले. तुमी तुमचें श्रेय सगळें जें कितें आसा तें गुरुनाथ शेटये ह्या सरांक दिलें. म्हाका दिसता की हांव उशा कडल्यानूय ह्या सरां विशीं हांव खूब आयकतां की तांणी आपली शाळा, आपले भुरगे कशे उबी केली. आनी तुमी म्हळें की ते आमचे आदर्श. आनी तुमी एक शिक्षिका जावन सुद्दां तुमच्या गुरूक इतलो मान दिता. म्हाका दिसता की आयच्या भुरग्यांनी हें आपणावपाची खूब गरज आसा न्हय? बरोबर, अगदी. तुमी म्हळें की
तांच्या मनान ती आसा, पूण उक्तावप जाता काय ना अनेक कारणांक लागून. पूण म्हाका दिसता की भुरग्यांनी खरी गरज आसा की अशी संस्कृताय आमची जी नीज आसा ते आपणावपाची. दीदी अशें म्हणटात न्ही की एक भुरगीं, एक टिचर सगळ्या भुरग्यांक वळखना, खास भुरग्यांक वळखता. भुरगीं सगळीं भुरगीं एका टिचरीक वळखता, पूण टिचर कांय मोजक्याच भुरग्यांक चड हें आसता. पूण म्हाका दिसता की तुमचें तशें ना, तुमी सगळ्याच भुरग्यांक वळखता. आनी तुमी म्हळें की बाजारान किंवा खंय मेळ्ळें जाल्यार आपूण आपल्याक ती पांयां पडटा तेन्ना आपल्याक खूब बरें दिसता. दीदी म्हाका अशें विचारचेंशें दिसता, पूण म्हाका न्ही ती उतरां फुटना. एग्जॅक्टली म्हणजे तुमकां कितें फील जाता ती जेन्ना तुमकां पांयां पडटा किंवा तुमकां मान हें करता तेन्ना एग्जॅक्टली तुमकां कितें दिसता? एक्झॅक्टली म्हणजे आमकां खरें सांगपाचें म्हणजे भरूनच येता की आमी ज्या भुरग्यांचे संस्कार केले त्या भुरग्यांनी ते संस्कार सोडूं ना. म्हणजे पांयां पडले म्हणूनच संस्कारी अशें न्हय, पूण ताच्या शिता वयल्यान भाताची परीक्षा म्हणटात पळय, तशी त्या वागण्यांतल्यान तो मनीस कसो आसा हें आपल्याक कळटा. त्या भुरग्याचें संपूर्ण आयुश्य कशें आसतलें किंवा तो कसो वागता आसतलो हें आपल्याक कळटा आनी आपल्या त्या संस्काराचे सार्थक जाले अशें दिसता. आतां पळया, तुमी म्हळें की आपणे म्हणजे खूब शिक्षिका हें रूप आपल्याक खूब आपल्याक आवडटा. आतां म्हाका एक अशें दिसता की तुमकां अनेक विद्यार्थी हाता खाला तुमचे गेले आसतले. आतां सगळेच भुरगे काय स्कॉलर आसना, तुमी कशें शिकयताली तांकां? की आतां म्हणजे म्हज्या मनान हो प्रश्न कित्याक आयलो, समजा जर हांव टिचर आशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसपाचें हांवें शिकयलें हाका कळूंकूच जाय, कळना म्हणजे कितें, पूण अशें जायना न्ही. सो म्हणूनच तुमी शिक्षक, सो तुमी कशें हाताळटाले त्या भुरग्यांक? कितें तातूंतल्यान एक नव्या टिचरीकूय एक मेसेज. सगळ्यांची बुद्धिमत्ता सारखी आसना. त्या दृश्टीन त्या भुरग्याचो कल पळोवन, त्या भुरग्याचे बुद्धीची ते आकलन शक्ती पळोवन त्या प्रमाण सोप्या भाशेन ताका वेगवेगळी उदाहरणां दिवन आतां घडटा ते ताजी सुद्दां आपूण उपयोग करून अशे दृश्टीन जर तांकां समजायलें भुरग्यांक आनी थोडेशें इंट्रस्टींग करून एखादी काणी सांगप, एखादे जोक सांगप किंवा एखाद्यो कांय म्हणी, म्हाज्या शिकवण्यांत खुबश्यो म्हणी येताल्यो. पयलीं आमकां जाणटी ज्यो म्हणी सांगताली त्यो हांव म्हज्या शिकयता आसतना त्या हाज्या प्रमाण वापरतालें आनी ताका लागून तो म्हणजे पाठ भुरग्यांक इंट्रस्टींग जातालो. म्हणजे कळ्ळें न कळणाऱ्याक सुद्दां तें कळटालें अशें म्हाका तरी दिसता. आनी म्हाका अशें म्हणजे भुरग्यांच्या प्रतिसादा वयल्यान कळटालें की टिचर आमकां कळ्ळें, आतां आमकां कळ्ळें. म्हणजे पूण त्या भुरग्यांक सोडप ना, येना तांकां आसूं अशें करप ना. ताच्या फाटल्यान लागून आपले प्रयत्न आपूण चालूच दवरूंक जाय. जाता तितलें इंट्रस्टींग त्या भुरग्यांक करूंक जाय. कोण तसो हें नासता, कित्याक सगळ्यांक बुद्धी जरी सारकी नासली ती प्रत्येकाच्या कुवती प्रमाण ती भुरगीं शिकतात अशें ताच्या कलान घेवन. हय हय. दीदी म्हज्या कडेन 3.5 मिनटां आसात. वता वता आमच्या आयकुपी म्हज्या भयणींक किंवा सगळ्याच श्रोत्यांक तुमचो संदेश दिवपा सारके अशें हांव कोण महान व्यक्ती अशी ना, पूण तरी सुद्दां कितें आसा, आपूण प्रत्येकान आपलें वागणें हें सदांच आपलो जो वागणें आसा तो हारसो आसता. आपली सगळी आपूण जो कितें आपलो स्वभाव म्हणा कितें आसा ते त्या वागण्यांतल्यान दिसता. त्यामुळे आपलें वागणें आपूण शुचीरभूत दवरपाचें, दुसऱ्या कडेन स्नेहमी बरे संबंद दवरपाचे, केन्ना मनांत कितें वायट अशें दवरपाचें न्हय. समजा कोणें कितें म्हटलें सुद्दां तें विसरून वचून नव्यान सुरवात करपाची, दुसऱ्या कडेन संबंद बरे दवरपाचे, मैत्री जोडपाची आनी सगळ्या समाजान सगळें एकोप्यान रावचें अशें हांव जाल्यार ईश्वरा कडेन प्रार्थना करतां. आतां समाजान एक गोश्टी घडटात ते पळोवन मन खिन्न जाता. सगळ्योच गोश्टी आपल्या हातान नासतात, पूण तरी सुद्दां आपलो खारीचो वांटो म्हणून आपल्या वागण्यांतल्यान आपूण ते आदर्श घालून दिवचे अशें म्हाका दिसता. दीदी आनीक एक तुमी संदेश दिला, पूण वता अशें म्हणटात न्ही की निवृत्त जाले की जालें सगळें सोंपलें आतां आनी हांवें कांय करप ना, अशा म्हज्या आयकुप्यांक तुमी कितें संदेश दिता? ना, अशें केन्नाच जायना. निवृत्त आमी सर्विसींतल्यान जालीं, पूण आमच्या आनी खुबश्यो जबाबदाऱ्यो आसतात घरान. आमची गरज आसता, आपल्या कुटुंबाक गरज आसता, कुटुंबा कडेन लक्ष दिवप आनी आपल्या हातून जितलें जाता तितलें समाजा खातीर कितें तरी करचें. करणाऱ्या मनशाक खूब करपाचें सारकें आसता. कांयच ना अशें म्हटलें जाल्यार कांय मेळना, पूण आपूण इच्छा जर आसा, इच्छा तिथे मार्ग, आपूण आपल्या हातून जाय तशें म्हणजे आपल्या कुवती प्रमाण शक्यतो आपूण काम करीत रावचें आनी सदोदीत एक्टीव रावचें अशें म्हजें म्हणणें आसा.
दिदी, आपल्या कुटुंबाप्रती, आपल्या समाजाप्रती आपण जागृत रावचे हो दिल्लो तुमचो संदेश तुमच्याय स्वभावाची आमकां वळख करून दिता. सो दिदी, वता वता आकाशवाणी परिवार हांव आनी म्हज्या सगळ्या आयकप्यांच्या वतीन हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा, आनी तुमकां देवान सदांच बरी भलायकी आनी समाधान यश दिवचें अशें मागता. नमस्कार. देव बरें करूं. तुकाय बी खूब बरें आरोग्य मेळुनी, तुजी भुरगीं बरीं शिकून वयर नांव काडुनी, आनी म्हजो आशिर्वाद सदांच तुज्या फाटल्यान आसतलो. धन्यवाद दिदी. नमस्कार. देव बरें करूं.